Wells in the Matwe village of Vasco had become unusable after a major petroleum leak had left the groundwater toxic. And now the affected villagers have alleged that even though the leak was plugged, they were not compensated in any way for the damages they suffered because of the petrol contamination. Here are more details from our reporter Hiru Mahale. एक महिनो जाल्लो आसा माटवे दाबोली हांगा जे ऑयल कंटमिनेशन जाल्लें उदकाच्या हातून बायन आनी आतां ते सद्या शेतान आनी तशेंच बाकीचे एरियेनूय पावल्ले आसा आनी हेच खातीर जे लोकल्स आसा जे विलेजर्स हांकां जायतो त्रास जावपाक लागलो आसा. लोकांक उदकाची समस्या आहा, हेल्थाचोय प्रॉब्लेम जावपाक लागलो आनी जायते विशय आहा. ह्याच संदर्भात आयज जे कन्सर्न सिटीजन्स आहा, विलेजर्स आहा, हे एकठांय जाले आनी आयज हेचेर आवाज परत एकदां उठयल्लो आसा. तेंचे मागला की जे डिपार्टमेंट आहा, कन्सर्न डिपार्टमेंट तेंच्यांनी एक्शन घेवपाक जाय, पुलिसान हेचेर एफआयआर रजिस्टर करपाक जाय आनी तशेंच ही जी कंपनी हांगा जे ऑयल कंटमिनेशन जालां, उदका भितर पावलां आनी लोकांच्या शेतान पावलां, तेचेर खंय तरी कारवाय जावपाक जाय. कित्याक की एक डिजास्टर जावपाक शकतालें आनी हेच्या फुडें अशें जावपाक जायना, हेची खबरदारी घेवपाक जाय. तशेंच विलेजर्सांक जे कंटमिनेशन त्रास जाला ताच्या खातीर कितें भरपाई मेळपाक जाय. कित्याक की शेतां जी पाड जाल्या जावं बायो पाड जाल्या, ह्यो खंय तरी फ्युचरान खंय तरी परत ते रिस्टोर जावपाक जाय, ही खंय तरी खबर घेवपाक जाय. ही हेंची मागणी आसा आनी तेच्याच खातीर पुलिसान आनी जे एडमिनिस्ट्रेशन ऑथॉरिटी आहा, जावं डेप्युटी कलेक्टर आहा, हेंच्यांनी हेचेर एक्शन घेवपाक जाय अशें मागलेलें आसा. आनी बेगीनच्या बेगीन हे गांवांत जी सोय पावपाक जाय ती बेगीनच्या बेगीन पावपाक जाय, ना की डिजास्टर जावपाक वाट पळोवपाक जाय. The whole system has failed, beginning with this is a huge disaster. Disaster managementचो chief South Goaचो is the collector of South Goa. आयज पासून आयला. Has he taken any action? He has not. He has allowed the disaster to continue. हे सगळे वॉटर बॉडीज, बांयो जावं आनी सगळे वॉटर बॉडीज अफेक्ट जाल्ल्यो आसा. WRD खंय आसा? ते पयल्या दिसा आयिल्ले आमी आयिल्ले तेन्ना कितें सॅम्पल घेतले गेले. आफ्टर दॅट नथींग हर्ड फ्रॉम. ऑर्चर्ड लँड, अग्रिकल्चरल लँड हांगा सगळो पिड्ड्यार जाला. आतां आमी गेल्ले हांव, तुमी आयिल्ले थंयसर शेतान कशें उदक वेता पळय तें, दॅट शेत सारकें पिड्डेर. हाऊ मेनी इयर्स, डेकेड्स इट मे टेक टू अगेन रिजुवेनेट इट अँड रेस्टोर इट, कांय खबर ना. पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आयज पासून कांयच ना तांचे कडेन, आयकूंक ना आमी. दिस इज द बिगस्ट पोल्युशन, नॉट ओनली ऑफ द सॉयल. सगळें उदक वी हॅव ट्रेस्ड इट आउट. होल पोल्युटेड वॉटर इज गोईंग इन टू द जुवारी. That means a bigger disaster is happening there. Zuwarin सांगल्ले, we have stopped the operations. If they have stopped the operation, जाल्यार हे कशें येता आयज पासून 1.5 म्हयन्या वयर जाले. आयज दिसाक ते 4 टँकर ऑफ 8,000 कॅपॅसिटी, 8,000 लिटर्स कॅपॅसिटी, 4 टँकर डेली व्हरतात. दॅट मिन्स खंय ना खंय फोटी मारलेले तो एक्सपोज जाता. तेच परी हे गांवचो लोक जायतो सफर जाला ह्या दिसांनी. 1.5 म्हयनो सुमार जालो आतां. हे लोकांक कंपनीन कंपेन्सेशन दिवपाक जाय. आतां ही उबो रावल्या दोड्यां लासताय दोड सारके. आतां 1.5 म्हयन्यान आजू पासून दोड लासताय. सो कितें तरी प्रश्न सुटावो करपाक एक आय कॅम्प आनी कितें हेल्थ कॅम्प करूंक जाय तेणी. बट आय डोंट सी एनी थिंग कमिंग आउट फ्रॉम द कंपनी. दे कॅन इजिली अप्रोच द पंचायत. From the Panchayat side, I will again approach the concerned authorities to see that action is taken so that some solution is taken way forward. 1.5 म्हयनो क्रॉस जालो, 2.5 म्हयने जाले हो इश्यू जाता. हांवें 2-3 फावटी म्हजी बायट दिल्यात, सांगलां की कितें घडटा तें. हांगासर जर पळोवपाक वचत जाल्यार अशें मदीं पेपरारूय येयल्लें वाचलेलें आनी त्या मनशा कडल्यान आयकलेलें. पंच मेंबर हांगाचे जे आसा तेणीन कंप्लेन फायल केल्लो पुलिसान, पूण तेचेर आजून कांयच हालचाल जायना. आतां हो जर एक सादो मनीस आसलो जाल्यार तेकाय अशेंच सोडटले आसले काय, कित्याक हो प्रश्न उत्पन्न जाता. आनी ह्या गोंयभर लोकांक कळटा आतां की कितें चल्लां हांगासर. म्हणजे जुवारी व्हडली फॅक्टरी म्हणून तेणी कितेंय नेग्लिजन्सी करूं येता आनी सोडूं येता. ही नेग्लिजन्सीची दखल कोण घेतलो? ही गव्हर्मेंटान बेगींतल्या बेगीन घेवपाक जाय आसली, ती आजून जायना. पूण कित्याक जायना हें आमकां कोणाकूच कळना. उदकाचे कशे त्रास जाता. आतां ह्यो बांयो कितलीं वर्सां जातल्यो नको. जुवारी आतां उदक दिता, फाल्यां जर सगळें बंद जालें म्हणून कळ्ळें, दुसऱ्या दिसाच्यान जुवारी उदक दिवपाचें बंद करतले, मागीर कितें करतले लोक? सो गव्हर्मेंटान सिरियसली हेचेर विचार करपाक जाय. ह्या सगळ्यांचें आतां लोकांक कितलो तांकां भुर्दंड पडटा, कितले त्रास जाता हें ते लोक जाणान. हेल्थाक कितले माल पडटा. आतां ह्या लोकांची शेतां ह्यान फुडें कितलीं वर्सां जावची ना हें कोणाक खबर. तांकां कितें कॉम्पेन्सेट करतले एप्रोप्रिएट गव्हर्मेंट तें पळोवपाक जाय. तें गव्हर्मेंटान लक्ष दिवपाक जाय. दुसरी गोश्ट, सादेशें जर खंयचे शिपीक बारीक होल पासून पडलो आनी लिकेज जालो, केदो व्हडलो बोळ जाता, दर्यान पेट्रोल वयता, फ्यूल वयता.
आणि नुस्त्याक आमच्या त्रास जातात हे ते सगळे आतां हे 2.5 म्हयने जाले व्हांवत आसा. हे फायनली खंय वयता, दर्यानूच वयता. हांगा लागीं दर्या आसा, तेचेर अजून कित्याक एक्शन जायना? Hiru Mahale, Srishti Athanekar and Nikhil Zelmi for Goa 365.